Hello and welcome back to INGOA News. The Pedne Taluka Shetkari Seva Cooperative Society marked its 49th anniversary with the celebration honoring nearly 5 decades of service to local farmers. The society has played a crucial role in supporting the agricultural community by providing financial assistance, resources and guidance to enhance farming practices in the region. The anniversary event celebrated the society's ongoing commitment to the upliftment of farmers and the agriculture sector. केमिकल फर्टिलायझर, केमिकल पेस्टिसाइड आणि बाकीच्या इतर जे हे असले त्याचा वापर भरपूर झालो, जेणे करून आमची पिकावळ जी आसा ती वाडोवपाची त्यांना उद्देश असलो. पण आता जर पळयलें आमी आनी तेन्ना आमचे एवरेज लायफ मनीस जो पळय जगतालो ती जगपाची लायफ सुद्दां मनशाची 70 ते 80 वर्सां आसली. आता हालीं वर्सांनी जर आमी पळयलें जाल्यार मनशाची लायफ सरकार सुद्दां आमचे आता सद्याक ऑर्गॅनिक शेती, मागीर प्राकृतीक शेती म्हळ्यार नॅचरल फार्मिंग हेजेर सामको जोर दिता. आनी आतां ह्या सोसायटीचो जो पळय उद्देश आसा तो तेणी मातशी बदल करून शेतकारां खातीर ऑर्गॅनिक फार्मिंग आनी बाकीच्या इतर जो पळय आमी शेतकार आनी आमी ज्या स्टेटीचे रहिवासी आसा, आमी ह्या गांवचे लोक आसा हे बरें जीवन जगतले हेजेर आमी आतां जोर दिवपाक जाय. सद्या परिस्थितीन जर पळयलें जाल्यार आमी बाय डिफॉल्ट आमी ऑर्गॅनिक आसा. आमी थोडे प्रमाणात शेती करता आनी ही शेती करता आसतना आमचें फ्रॅगमेंटेशन, आमची फॅमिली वाडले कारणान आमची जमनीचो आकार दिसान दीस कमी जायत वयता. आनी आमी जे पळय कितें कल्टिवेट करता ते आमी स्वता पुरत्यान तरी करता. आमी जर सद्याक आमची परिस्थिती अशी आसा की आमी शेजारची राज्य जी आसा तेंचेर आमी डिपेंड आसा. आमकां जी पळय जितली भाजी पालो कितें लागता तितलोय शेजारच्या राज्यांतल्यान आमकां येता. आनी त्या राज्याचो जर आमी स्टॅटिस्टिक्स जर काडून पळयले जाल्यार जर आमचो जी पळय शेजारची जी पळय राज्य येता, राज्यांतल्यान जे कडल्यान भाजी येता त्या शेजारच्या राज्यांतले जे पळय जिल्ले आसा त्या जिल्ह्याक मॅक्झिमम युटिलायझेशन ऑफ केमिकल फर्टिलायझर आनी पेस्टिसाइड आनी फंजिसाइड जी पळय कितें आसा, जी पळय पिकावळीचेर फवारणी करपाक जाय तेजें कन्जम्पशन, तेजो यूज आसा जो पळय तो मॅक्झिमम ह्या राज्यांत जाता. आनी त्या राज्यांक ते केमिकल मारून जे पळय पिकयता ते हाडटा आनी आमकां दिता आनी आमी ते खाता. आनी जेणे करून तुमकां खबर आसा की आतां जी पळय दुयेंसां जी आसा तरेतरेची नवी दुयेंसां, कॅन्सर म्हणा किंवा बाकीचे जे पळय दुयेंसांचो प्रमाण आसा हो वाडत चालले कडेन आसा. सो आतां आमी सिरियसली विचार करपाचो टायम येले कडेन आसा. आनी म्हाजी जी पळय पेडणे तालुका फार्मर्स कोऑपरेटिव्ह सोसायटी जी आसा
त्यांचे कडेन बी मागणी आसा की त्यांनी शेतकारांक ऑर्गेनिक पद्दतीन शेती करपाक प्रोत्साहन दिवचें. 94% मार्क पडटा. म्हणजे ते भुरगे जे असतात ते परवरीचे किंवा पणजेचे आणि म्हापशाचे भुरगे नासता की जाका सगळी ट्युशनां मेळटात आणि आवय बापूय सकाळपासून भुरग्या फाटल्यान लागतात की शीक ह्या क्लासीसाक वच तशें नासता. आमची जी भुरगीं असतात न्हू गांवांतली एकदम रॉ असता. रॉ हाचो अर्थ कितें, कांयच फॅसिलिटी नासतना 94%. ताचेर तुमी आनी 4% घालात. जर ते म्हापशा पणजे असले म्हणजे ताका कितें जालें 98% जाले. हे जे भुरगे आसा 94%, ताका मातशें जर बरें गायडींग जायत जाल्यार ते हल्लीच तुमी पळयला आसतले. तुयेचे एकटे भुरगे MBBS डॉक्टर जाला, तुमी वाचले आसतले. खूब बरें दिसलें वाचून. म्हणजे ह्या पेडण्याच्याच गांवांतले न्हू, खंयच्याय गांवांतली भुरगीं जेन्ना फुडें सरता तेन्ना खूब बरें दिसता. सो ह्या भुरग्यांक जर मातसो प्रॉपर गायडन्स गावात, बरे कोचिंग क्लासीस जायत, आज गरज आसा नीट क्लासीसची, जाल्यार डेफिनेटली ही भुरगीं शायन जावंक शकता. आनी शायन जावन ताच्या फुडें कितें शकता, केन्ना केन्ना आमकां खंयची गोश्ट मेळ्ळी न्ही, जे गोश्ट आतां मेळ्ळी, म्हाका आतां आयज ही गोश्ट मेळ्ळी, जेन्ना जर म्हाका हिचो व्हॅल्यू ना जाल्यार ही काडून हांव खंय तरी खाची व्हरून दवरतलो. पण जर हे गोश्टीचो व्हॅल्यू आसात जाल्यार ती शोकेसीन रोवतली. आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक जर कितें मेळत न्ही ताचो व्हॅल्यू आसता, कित्याक तांकां ताचो हंगर आसता. शिक्षणाचो बरो कसो फायदो समाजाक जातलो ही भुरगीं ती सदांच चिंतता. जाल्यार सिटींतल्या भुरग्यांचें कितें आसा, हांव लोकां वयल्यान उदाहरण दिलां, म्हाज्याच वयल्यान उदाहरण दिता. हांव दोतोर जालो तेन्ना म्हाका सगळ्यांक दिसता आनी अजुनूय दिसता, आनी आतांय तुमकां सांगता, प्रोग्राम जावन ओपीडीन वचून बसतलो आता प्रोग्राम जाल्यार जाता तितक्या लोकां पर्यंत पावोवपाची इच्छा आसा. पूण म्हाजी भुरगीं दोतोर जातलीं. म्हज्या घरांतय आनीक 7-8 डॉक्टर आसा, पण तितकी म्हाज्या इतली प्रबळ इच्छा म्हज्या स्वताच्याच भुरग्यांक आसतली अशी हांव अपेक्षा धरिना. सिंपल आसा, तांकां गावला कितें, इजी मेळ्ळेलें आसा, इजी हॉस्पिटल मेळ्ळेलें आसा, इजी सगळो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळेलो आसा. घरान हांव सोडून, हांव बायल सोडून आनीक 6 भुरगीं आसात. 8 जाणां घरान दोतोर आसात. जाल्यार फुडल्या वर्सा आनीक 2 वर्सांनी 10 जातलीं. कळ्ळें न्ही, पण ती नासतली. सो त्या खातीर सदांच हांव सांगता, ह्या भुरग्यांक मातशें गायडन्स दिवचें. त्याचें अभिनंदन करता. तर ते फक्त शेतकऱ्यांची काळजी घेना, तर आमच्या फुडल्या युवा पिढीची काळजी घेता, ही सगळ्यात व्हडली गोष्ट आसा. कमिंग बॅक टू खिची सोसायटी चलयतना आज 49 वर्सां हे सोसायटीक जाला. खूब बरें काम केलां. आज त्यांचो स्वताचो सेटअप आसा, ठेव आसा, 11,000 त्यांच्या कडेन आज मेंबर आसात, 2,000 एक्टिव्ह मेंबर आसात. हांव इतलेंच सांगता, हे सोसायटीन अजूनय खूब भरारी मारूं शकता.